फाटली कितलीशीच वर्सां जाली मोरजेच्या कान्नायक वाड्यार डांबरीकरण केल्लो रस्तो आसा, पूण आतां हो रस्तो येरादारी करपाक थळाव्या भाटकारान बंद केला, जाका लागून थळावे लोक फुरियोज जाल्यात। जाता तितले बेगीन हो रस्तो मेकळो करचो थळाव्यांनी पंचायती कडेन मागला। पळयात पुराय बातमी। माझ्या हितून हांव पयलीं पंच आसतना जवळ 15 वर्सां जाली। तेचे पयलीं हो 10 वर्सां हे आसल्यो तांबडो मट्टी घालून ती रोड केल्लो। तेचे पण 2002 तेका टार रोड जालो। तेसून तो आज मेरेन हो चालू आसलो वडेकारा खातीर। तो अकस्मात एका मध्यस्थ नदी श्रीकांत कान्ना ह्या मनशान तो रस्तो बंद केल्लो आहा आनी तो आयज म्हणटा तो आपूण एका NOC दिवंक ना। जेव्हा तो आयज ताका रस्तो जाल्यार 21 वर्सां जाली। तेचेर ह्याचेर गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी येवन तो क्लियर करून दिवचो। मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, पुलिसेन प्रोटेक्शन घेवन क्लियर करचो, इतलेंच हांव सांगता। 2 फेब्रुवारी 2023 तेवकार पंचायतीक दिल्ली, मामलेदाराक दिल्ली, डेप्युटी कलेक्टर दिल्ली, PWD रोड्साक दिल्ली आनी पुलिसेक दिल्ली। हेंच्यांनी तेचेर कोणीच दखल घेतली ना। तेव्हा आज लाजस्पद आहा की असे सार्वजनीक रोड असे बंद करता आनी त्या खातीर लोकांचे हे त्रासाचे हे भागून घेवंक सांगपाचें। तेव्हा आतांचेर लक्ष घालून ती बेगिना बेगीन ओपन करून दिवची इतले हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता। आमी आज कंप्लेंट दिल्ली आसा। आमी सरान आमकां सांगला की 8 दिसा भितर तो क्लियर करून दिता म्हणून। आमी 8 दीस वाट पळयतले। जर 8 दिसा भितर जायना जाल्यार मागीर आमी सगळे लोकल कितें आहा पळय ते एक्शन घेतले। आमी सरा कडेन मागता की 8 दिसा भितर तेणी आमकां रोड क्लियर करून दिवचो। डेप्युटी कलेक्टर कडेन येवन ताका एप्लिकेशन दिल्लें आहा। तेणी आश्वासन दिल्लें आहा की 8 दिसा भितर तो क्लियर करून दिता म्हणून। आतां पंचायतीचो रिपोर्ट आसा तो रावलो। त्याच्यानंतर तो रिपोर्ट मेळ्ळा उपरांत PIचो रिपोर्ट घेवन तो क्लियर करून दिता म्हणून सांगलें। आयज ग्रामसभा आसलेली। ग्रामसभेक एक विशय येयलो की जी पारंपारीक रस्तो केल्लो एक्चुअली डांबरीकरण केल्लो रस्तो आसा पळय तो कोणी तरी एका भाटकारान ब्लॉक केलो। सो आमी आयज तो रस्तो पळोवपाक गेल्लो। तो खऱ्यांनीच तेंच्यांनी ती बंद करून तेंच्यांनी एक सायडीकसून अल्टरनेट काडला जो चलोन वचपाची वाट जावं 2 व्हिलर वचपाच्या वाटे सारकोच आसा। कारण कशें आसा ही गजाल खूब पयलींची एक्चुअली खूब पयलीं तेका डांबरीकरण जाल्लेलें। आयज ते आपल्या म्हटले प्रॉपर्टीक जायत तशीच प्रॉपर्टी आसात पूण ज्या जाग्यासून ऑलरेडी रस्तो गेला पळय तो रस्तो बंद करप ही चुकीची गोश्ट। म्हाजी एक्चुअली एज अ डेप्युटी सरपंच पंचायत मेंबर एक रिक्वेस्ट आसा हायर ऑथॉरिटी कडेन। आमचे कडेन आसा पूण आमचे कडेन आयदर कितें तरी येवन तांकां तो क्लियर करून दिवचो कारण डांबर आसा ऑलरेडी। एक गजाल अशी जावं शकता ती त्या टायमार कंचन NOC घेवंक ना आसतली आनी इवन न्यू हॉटमिक्स जे कार्पेट घालपाचें आसा त्या हॉटमिक्स कार्पेटान हो रस्तो ऑलरेडी प्लांटार लागलेलो आसा। एस्टिमेट करून हॉटमिक्स कार्पेटूय जाला जे ऑर्डर येयलेली आसा। थोड्याच वेळान ते घालतले म्हणजे दिवाळीच्या उपरांत ते हॉटमिक्स कार्पेट घालपाक येतले। सो अशा वेळान जर फाटल्यान जर 10-20 घरां आसा आनी एक कोण तरी आडोवप ही चुकीची गजाल। आनी दुर्दैव अशें दिसता की कारण टुरिजम स्टेट मोरजी बरो ट्युरिस्ट एरिया आसल्या कारणान अशें तरी कोणूय एकल्यान कोणी तरी रस्तो एक्सेस आडोवप ही चुकीची गजाल म्हाका तरी दिसता। तिणी तेजो कितें तरी अल्टरनेट काडूंक जाय। आयदर ताका थंयसून नाका जाल्यार एक 3 मिनटाचो एक्सेस तेज्यात खंयसून तरी सायडीसून दिवन तो एक अल्टरनेट येवपाची वचपाची वाट लोकांची ओपन करून दिवंक जाय। हो विशय आतां जर सॉल्व जायना जाल्यार सर म्हाकाय कांय कळना कारण फाटले लोक कशे वयतले त्या रस्त्यार कारण रस्तो आतां नेसेसिटी सरकारूय हे गजाली करता। स्वयंपूर्ण गोंय सारख्या अशे कॉन्सेप्टान जर लोकांक जर जनरल नेसेसिटीचे जे रस्ते उदक जाय ते जर गांवाना जाल्यार खरीच दुर्दैव दिसता गोंया सारख्या स्टेटीचे। सो हांव मागता सरकारा कडेन मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर आनी पुलीस प्रोटेक्शन अलॉंग विथ पंचायत आनी लोकल येवन तो मातसो कितें तरी तेजेर तोडगो काडचो। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।